Book of Psalm. Psalm 16. स्तोत्र 16. म्हाका राखून घे देवा, म्हाका राखून घे देवा. हांव तुका शरण येता. म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरण येता. सर्वेस्पराक तुम्ही सांगात, सायबा तूच म्हजी दोन गिरेस्तकाय, तुजे शिवाय आनीक कांयच म्हाका ना. सर्वेस्परा तूच म्हजी दोन गिरेस्तकाय, तुजे शिवाय आनीक कांयच म्हाका ना. सर्वेस्परा तूच म्हजी दोन गिरेस्तकाय, तुजे शिवाय आनीक म्हाका कांयच ना. हे वेळार तुजी वाखाणी करूंक, तुका महिमा दिवूंक Moshea tu baru Suti tonan givu Nisub karikasa Sumya kawakanda Audu kawakanda Autu kawakanda Nisub karikalsa Sumya kawakanda Moshea tu baru Moshea tu baru Suti tonan givu Suti tonan givu Nisub karikasa Nisub karikasa Sumya kawakanda Sumya kawakanda Autu kawakanda Autu kawakanda Autu kawakanda Autu kawakanda Nisub karikasa Nisub karikalasa Sumya kawakanda Sumya kawakanda Autu kawakanda Autu kawakanda Autu kawakanda Autu kawakanda Nisub karikasa
निजुकारी काळजा सोम्या कावा कंटा सोम्या कावा कंटा हालेलुया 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 दुनिया आम्ही तुझं मुख करता तुझं मुख करता क्रेज कायचो न्ही व्हडपणाचो न्ही नावाचो न्ही तुझो मुख करता अशें हातू बारू स्तुती तोंडान घेवन स्तुती तोंडान घेवन निजुपकारी कासा निजुपकारी कासा तुमी हांव मोग करता हांव तुजो मोग करता हांव तुजो मोग करता हांव तुजो मोग करता हांव तुजो मोग करता निजुपकारी कासा निजुपकारी कासा तुमी हांव मोग करता तुमी हांव मोग करता हांव तुजो मोग करता हांव तुजो मोग करता हांव तुजो मोग करता हांव तुजो मोग करता निजुपकारी कासा निजुपकारी कासा सोमी हांव मोग करता सोमी हांव मोग करता हांव तुजो मोग करता हांव तुजो मोग करता हांव तुजो मोग करता हांव तुजो मोग करता निजुपकारी कासा निजुपकारी कासा सोमी हांव मोग करता सोमी हांव मोग करता मोशे हात उबारून मोशे हात उबारून सुदी तोंडान घेवन सुदी तोंडान घेवन निजुपकारी कासा निजुपकारी कासा सोमी हांव आशेता सोमी हांव आशेता हांव तुका आशेता हांव तुका आशेता हांव तुका आशेता हांव तुका आशेता निजुपकारी कासा निजुपकारी कासा सोम्याक हांव आशेता सोम्याक हांव आशेता हांव तुका आशेता हांव तुका आशेता हांव तुका आशेता हांव तुका आशेता निजुपकारी कासा निजुपकारी कासा सोम्याक हांव आशेता सोम्याक हांव आशेता हालेलुया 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 तुझे विश्वास हालेलुया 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 सगळ्या पायांतली सुटकारी दोनी एवढा आशिकी
Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 बाबडीनो एका दिसा राजान चितले हांव कुशाल ना हांव कुशाल ना राजाच्या जिवितांत सगळें आसलें घर आसलें व्हडली पालास जाय ते सबंद जाय ती गिरेस्तकाय जाय ते जेवण खाण आनी जाय ते नाका ते सगळें आसलें पूण एकूच गोश्ट नासली कितें नासली कुशालकाय नासली आनी ताणें चिंतलें कुशालकाय ना म्हणटरी जायच्या जाणांक विचारलें कितें म्हूण विचारलें दिसता आर यू हॅपी तूं कुशाल आसाय आनी ताणें म्हणलें ना गॉड दीस दोळे उक्ती जायनात उतरां लेकून भायर सरनात तोंडाक सगळ्यो मिरयो चितळ आसन मेल्ल्या भशेन आनी अशें ताणें खंय चिंतलें सगळ्या आख्ख्या राज्यान सगळ्या लोकांक विचारूंक वयचें आनी आपल्या खंय मनशांक धाडलें म्हज्या राज्यान कोण कुशाल आसा तसो मनीस सोदून काडात म्हज्या राज्यान कोण कुशाल आसा ताका सोदून काडात आनी आख्ख्या लोकां मदें भोंवतात कितें विचारूंक तूं कुशाल आसाय ना हांव कुशाल ना ते चेडवांक विचारलें तूं कुशाल हांव कुशाल ना बायलेक विचारलें थोडे बायलांक विचारलें हांव कुशाल ना दादल्यांक विचारलें जाल्यार आमी खूंय कुशाल आहात सगळ्यांचे ना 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 कितें ना कुशालकाय ना सोर शेवटी एक मनीस मेळ्ळो ताका विचारलें तूं कुशाल आसाय ताणें म्हणलें वय आय एम हॅप्पी हांव कुशाल आनी ते कुशाल जाले जावं सोदून सोदून एक मनीस आख्ख्या हजारांनी मिलियन लोकां मदें एक मनीस कितें मेळ्ळा कुशाल मेळ्ळा उरलोले सगळे कुशाल न्हय आनी राजान सांगलें कोण पळ कुशाल आसा दादलो तर कुशाल आसा जाल्यार ते दादल्याचो शर्ट हाडचो कितें हाडचो शर्ट बायल तर कुशाल आहा ती बायल तर तिची कितें तर आंगवस्त्रां हाडची एक साडी हाडची कितें तरी हाडची कुशाल आनी राजा बरें येयलें सांगलें राजा म्हणूंक लागलें पळय एकूच मनीस मेळ्ळा कितें आहा तो जिवितान कुशाल आहा आनी मागीर कोण तो ताणें म्हणलें हो एक दादलो मागीर ताजी शर्ट कित्याक हाडूंक ना तुमी आनी ताणें सांगलें कितें सांगू तेजे बावडे लागीं शर्टूच ना आनी ताचे लागीं शर्ट तर ना बुस्कोट तर ना आनी तो बुस्कोट आनी खंयचो हाडटलो न्हू एक काणी जाय ते बरें आमकां दिसता गिरेस्तकाय जाय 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 हांव नाका म्हणून देवान दिली घेयात प्रेज द लॉर्ड हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. देवान तर गिरेस्तकाय दिली जाल्यार देवाचे देणे म्हूण घेयात आनी तुज्या उजव्याक दाव्याक फाटल्यान फाटल्यान फुडल्यान कोण सारको हुस्को जाल्यार ताका बी मातशें पळयात प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. जेन्ना देवान तर गिरेस्तकाय दिल्या फुडल्यान फाटल्यान फाटल्यान उजव्यान दाव्यान पळयात आनी तेन्ना ते गिरेस्तकायचे कितें आसता आशिर्वाद आसता म्हणटरी पावणे न्हू जिवितान आमकां कुशालकाय दिना ती म्हणल्यार आस आस ही आस म्हळ्यार आसा
ते आमकां खुशाल जावपाक दिना दिना. ही आशेक लागून तूं खुशाल जावंक पावना. राजा कडेन सगळें असलें पूण ही आस कितें जायनासली, काबार जायनासली. त्या मनशा लागीं कांयच नासलें पूण ताका कितें नासली, आस नासली. बाबा न्हू, आमगेर कितें आसा, आमगेर कितें ना, ती दुसरी गजाल. पूण आस जर करून तूं जियेता जाल्यार तूं जिवितांत केन्नाच खुशाल जावंक पावचो ना. तुका तूं जिवितांत खुशाल जावंक जाय, आस सोड आनी आयज कितें आसा तें घे आनी जिये आनी खुशाल संतोशान उल्हासांनी देवाक तुजें गीत, तुजें जिवीत एक वाखाणीचें गीत कर. हालेलुया, हालेलुया हालेलुया, हालेलुया हालेलुया, हालेलुया हालेलुया, हालेलुया हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया हालेलुया, हालेलुया हालेलुया. हालेलुया ही आस तुका जियेपाक दिना. ही आस म्हळ्यार तुजी सगळी खुशालकाय चोरून वता. आस गिरेस्तकायेची, आस दुडवांची, आस बेटाची, आस वस्तूंची म्हजे लागीं ना, तेजे लागीं आहा. तुका कितें जाता, आस जाता. म्हणजे आस करप एक पातक. पळयत पुस्तक कितें करात, Colossians chapter 3 verse 5, पेज नंबर 2142. देवाचें उतर सांगता, आस करप एक व्हडलें पातक, एक पातक. म्हणून जिवितांनी आस सोड. कितें जावपाक जाय जाल्यार, कितें जावपाक जाय जाल्यार खुशाल. जो पर्यंत तूं आस सोडना तो पर्यंत तूं खुशाल खुशाल व्हडल्यान खुशाल. पण तुका खुशाल जावंक जाय. व्हडलो जॉब आहा म्हण तूं खुशाल, व्हडलें घर आहा म्हण तूं खुशाल, घरान जायते पयशे आहात म्हण तूं खुशाल, व्हडलीं व्हडलीं जेवणां खाणां केलीं म्हण तूं खुशाल, तूं बरो न्हेसलो म्हण तूं खुशाल, व्हडल्यो पार्टी केल्यो हिंगा थिंगा भोंवलो म्हण तूं खुशाल. कित्याक की आस काबार जायना तो पर्यान तुजे जिवितांत खुशालकाय येना. मेळ्ळें तुमकां? पेज नंबर 2142 वर्स 5. वाच कोण तो? वर्स 5 कोलोशियन, पेज नंबर 2142 वर्स 5. देखून हां, तुमच्या स्वयंबान आसा ते संसारी आवडे मारून उडयात. संवसारी आनीक जाय, आनीक जाय, आनीक जाय. तूं पयलें जे समज धाकटें घर आसलें, तूं मागीर कितें चिंता, कितें करपाक धाकटें घर आहा तें व्हडलें ते कितले कोश करून थोडे पण म्हाका थोडे आमच्या गोंयांत थोडे घरान बी पयल्या बोंगो दिसता. व्हडलीं व्हडलीं घरां बांदल्यात पूण घरान कोण ना. कोश्टांनी, कोणा चोरेची न्हय, कितलो लोन काडला, घरां बांदल्यात, हिंगा दवरल्यात आनी हिंगा थिंगा आहात बाबडी. कोणाक ती घरां चिंतला तुमी? आनी आतां हिंगा थिंगा कामाक वयता, बायलेसान वयता, थिंगा वयता, हिंगा घरां बांदल्यात व्हडलीं. आनी बाबडी हांव नको तितून येवपा पावता जाल्यार थिंगा थोडी मोत्तात बाबडी. अरे घर बांदलां तुवें, कितले तुज्या एक काळजांतलो एक आवड आसलो, हांवें बरें व्हडलें घर बांदतलो. कितें करपाक तें घर? कित्याक जाय आमकां? रावपाक. वयवो ना, तूं घरान रावना जाय. घराचो आवड कसलो तुजो? बरें आसलें घर बांदून आसलें जाल्यार. पण तुवें इतले कोश करून तुवें घरान बांदलें, बाबा हांवें आतां घर बांदलें, 2 दीस बरें करून राव मरे तातूंत. वयवो ना, बांदलें हिंगा तेंका कोणय मेळपाक, तिका सगळं पाक्यांक आगोवपाक, तिका सगळें धुलान बसपाक, आनी ती कसलो पडले बांदलेत. कितले पयसो, कितले कोश. पण हे आवडे कसले? संवसारी आशेचे आवडे. पण
पण हांव म्हणना व्हडलें घर बांदी नाका म्हणना बांद आनी तेतून 2 दीस कुशालकायेन राव राव आनी कुशाल जा बाबा आमगे घर नासलें हांवें घर बांदलें तातूंत हांव आतां कितें आसा कुशाल आसा कुशाल आसा प्रेज लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 पुढे संवसारी आवडे कितें करून उडय मारून उडो मारून उडय तुजे लागीं एक फोन आहा अरे तो फोन चलता आनी फोन कित्याक जाय एक कार आहा एक कार जाय कितें करपाक हूंय वचपाक तुवें हांवें 10-12 कारां दवरल्यात कितल्या मनशां जाणा तुमी थोड्या मनशां कडेन कितली कारां आहाय ती जाय ती कारां आहाय चलयता कितें एकलोय पण ही सगळी कसले आवडे आशेचे आशेचे आनी संवसाराचे आवडे ते कुशालकाय हाडिनात हालेलुया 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 गरज तें करूंकूच जाय ती आस न्हू आतां जेवण जाय रानासून जेवण मेळटा वावरा वचनासून जेवण घरान येवंक शकता ना ना गरजे वस्तू करूंक जाय पूण आस करूंक फावना आस केली तुजी कुशालकाय चोरून व्हेली मागीर पोजडपण कोजडपण मेळेपण मेळेपण कामचार कामचार कोठ्यो कोट्यो वंडोवण्यो कोंडावण्यो आणि ती आनी ती म्हणगे मनसुकी बायली बायली गिरेस्कायची आशा आस कसली आस ग्रेस्कायची आशा आस एक ग्रेस्कायची आस पळेसा न्हू ती तुका जेवपाक कशीच दिवपाक ना मरपाक लेगून सुशेग दिना कोण ग्रेस्कायची आशा आशा ग्रेस्कायची आशा मागीर ही आशा कोरेंच म्हणल्यार कुड्ड्या देवाची पुजा ग्रेस्कायची आशा म्हणल्यार कुड्या देवाची पुजा एक व्हडलें पातक कुड्या देवाची पुजा ग्रेस्कायची आस करप म्हणल्यार एक महा पातक बाबडे न्हू अशी एक खबर सांगतात एका दिसा खंय एक मनीस आख्खे जिवीतभर पयशे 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 कितें तेजी खबरो कसल्यो कोण पयशाकार मेळ्ळे पयशे मागीर भांगार मेळ्ळे भांगार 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 दीस रात बाटां बेसां ताका म्हणटा आमी आशीचे तीन आस काबार जायना पावणे न्हू ताका देव धर्म लागो नासलो मीस लागो नासली घरान मागणें करपाक वेळ हिंगासान थिंगासान कितें पयसो मिसाळ गेले जाल्यार पयसो कोण हाडटलो मिसाळ गेल्यार जेवण मेळटा जायत म्हणटात रेतीरा गेल्यार जेवण मेळटा पूण जे मनीस मिसा वयतात आनी रेतीरा वयतात ते उपाशी मेल्यात वय प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 रेतीर मीस मागणे कोणा गेले बेकारां गेले आमकां खंय वेळ आहा आमकां खंय वेळ आहा हें करूंक जाय तें करूंक जाय हें करूं इसको वॉकलीक म्हणजे काम दीस रात तेंगे कामूच तेंक न्हिदोंक लेगून सुशेग ना न्हिदपाक लेगून सुशेग ना की आख्खी रातभर चिंता ते फाल्यांची 12 वरां समज 12 वा 13 वरां कितें वावर करपाचो हे पयशे खंय घालप ते पयशे खंय घाल तेगे पयशे अशे करून अशें कशें सगळो ओगोत झेम लेगून तांकां पडना आनी ते पयशे झेम पडोंक लेगून दिनात म्हणटकीर हो मनीस पिडेक सांपडलो केन्ना मिसाक उसपी न्हू केन्ना घरांत तीस मागणें करपी न्हू
देव हा म्हूण ताका बाबडे खबर ना असले वेळार खंय ताका निमळो संस्कार कितें तो पिडेस्तांची मागणी पिडेस्तांची मागणी वचून ते सांग हें दिवपा खूंय ताणें बिशपाक आपयलो बिस्माक ताका पिडेस्तांची मागणी दिवपाक बिस्माक आपयलो जावं बिस्माक हेतूर आयकोन ताणें बरें कुमसार करचें आनीक देवाक स्वत मानची बिस्मान खंय ताका काडलो आनी आपलो एक फुरीस दाखयलो आपल्या हातांतलो त्या कुर्साक खंय पडलो खुशाल जाला ना कुर्साक पळोवन खुशाल जाल ना मागीर खंय बिशपान ताका असो आपलो हात दिलो तो हाताक पळोवन तो खुशाल जालो खुर्साक पळोवन एक्चुअली क्रिस्तांवांनी खुर्शाक पळोवन खुशाल जावंक जाय खुर्साक पळोवन देवान म्हाकाय निर्मिल्या प्रमाण मागता खुर्साक पळोवन निमणे वेळार आमी म्हणून फावो म्हजे कूड आनी आत्मो तुज्या हातान घालता म्हजो कूड आनी आत्मो तुज्या हातान घालता म्हणून फावो सगळ्यान म्हणात ते रातचे न्हिदूं वयता आसतना म्हणात सायबा हांव नोको फाल्यां हांव उठ्ठेलें जाल्यार वो ना उठ्ठेलें जाल्यार हांव नोको देखून म्हजी कूड आनी आत्मो हांव तुज्या हातान समर्पिता सद मला कितें म्हणलां तें न्हिदूंक वयता आसतना सदांच हे सकाळ उठत ना उठत आमी जाणात तुमी सकाळीं उठ्ठलीं वो ना उठ्ठ जाणात ना म्हणून न्हिदूंक वयता आसतना मागणें कितें जावं दी सायबा म्हजो कूड आनी आत्मो तुज्या हातान घालता म्हणटरी बिस्मान आठ दिना फुडें तो खुशाल जालो आनी तो मेलो जावं म्हणलें दुसरे रेणी घरच्यान म्हणलें जावं सायबा बिस्माच्या हाताक हात धरून देवाच्या हाताक हात धरल्या भाशेन तो खुशाल जावन कितें जालो ताणें जीव सोडलो पण बिस्माच्या हाताक हात धरून तो खुशाल जावंक ना बिस्मान आपण हात दिलो म्हणून तो खुशाल जावंक ना तो खुशाल कित्याक जालो कोण सांगता ना रे बाबा देवाच्या हात देवाच्या हात जे बिस्माच्या हाताक हात धरून तो खुशाल जावंक ना कितें पयलें ताणें बिस्माच्या हातान कोणें म्हणलें रिंग बिस्माच्या हाताक कितें आहलें भांगाराचें रिंग आहलें आनी भांगार पयना फुडें तो कितें जालो वाव खुशाल जालो तें भांगाराचें रिंग आहलें बिस्माक केन्ना पयला नोक तुमी चडशे बिस्माच्या हाताक भांगाराचें खंयचें कितें आसता थोड्या बिस्माच्या हाताक मुदी आसता न्हू पयला तुमी ते मुदयेक पळोवन तो कितें जालो खुशाल जालो आनी ताणें मागीर तो मेलो मोरोंक लेकून ताका दिलें ना जो पर्यंत तें भांगार पळयनासतना हालेलुया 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 अशें जायते मनीस आसा तांकां आस आसता ते जिवितान जियेनात आनी आतां म्हाका सांग त्या मेल्याचो आत्मो खंय वचपाचो मेल्याचो आत्मो खंय वयतलो दिसता तुका आमी कोणाची न्हीद करूं आमी कोण न्हू पूण आमचे हेजे प्रमाणे खंय वचपाचो हेम कोणान ताचो देव कोण देंवचार भांगार रुपये संवसार देव कोण ताचो देंवचार भांगार रुपये गिरेस्काय हे ताचो देव बाबूल न्हू आमचें जिवीत आशेवण मेकळें दवरुया आशेवण कितें दवरुया मेकळें दवरुया भांगाराक गिरेस्कायेक आमी कितें करचो न्हू आस करची न्हू
हांव नको हेजे वत अशें न्हू तुमी भांगार घालिनाकात अशें न्हू सज म्हळ्यार तुमच्या पॉल्सांत पयशे एकठांय करनाका अशें न्हू पूण त्या पयशांक त्या भांगार आस करून ताका कितें करनाका देव करनाका सज म्हळें हाका तो देव करीत पयशां भांगाराक आशेक तो देव करीत सगळें तुज्या जिवितान वायट धांवून धांवून येता तुजी कुशाकाय चल्लीच तुजी कुशाकाय चल्लीच पूण दुसरेंय बी वायट तुज्या जिवितान येता म्हूण भाग्यून पावलू तिमोथाक बरोवन सांगता भाग्यून पावलू तिमोथाक बरोवन सांगता पळोवया आमी 1 Timothy chapter 6 verse 10 भाग्यून पावलून तिमोथाक बरयल्ली पयलीची 6 विसूर वोडी 10 पेज नंबर 2162 सगळ्या वायटांचे मूळ म्हणल्यार गिरेस्तकायेची आशा सजमले न्हू सगळ्या वायटाचे मूळ कोण गिरेस्तकायेची आशा गिरेस्तकाय न्हय गिरेस्तकाय वायट न्हय वायट न्हय न्हय भांगार वायट न्हय घर बाटां बेसां न्हेसप जेवप खावप हें वायट न्हय न्हय पूण आस आनीक जाय आनीक जाय आनीक जाय आनीक जाय हें व्हडलें मूळ जाय ते घराब्यांनी जाय ते घराब्यांनी जाय ते जोडलां पूण कुशालकाय ना ना थोड्यांनी म्हाका असले मनीस मेळ्ळ्यात थोडे न्हू थोडे मनशां कावन्सिलिंगा अशें जायते थोडे म्हाका म्हणले हांव थोडे फावट सरप्रायज तांच्या जिवितांत थोडे अशें म्हाका म्हणल्यार म्हयन्याक कितले पगार आसता थोड्यांक म्हाका थोडे चडान चड मेळ्ळ्यात थोडे आमचे गोंयकार तांकां म्हयन्याक पगार आसता 8 ते 9 लाख कितले 8 ते 9 लाख इतले म्हयन्याक पगार घेवपी एका म्हयन्याक पगार घेवपी एका वर्साची पळयात आनी एक 10 वर्सां तर काम केलें जाल्यार 8 ते 9 लाख पावली न्हू ही खुशालकाय तर ताणें वांटली समज बाबा 1 लाख 2 लाख हांव म्हज्या घरच्यांक धरतलो आनी ती तर आनीक वांटतलो म्हणलें तें केल्लें चडशें मेळ्ळें ना वडरी ना फादर 8 लाख कोणा पावताय हे 8 लाख घेतले उपरांत कितें म्हणटात 8 लाख कोणा पावताय दिसताय भाशेन न्हू हे पयशे हाताय न्हू दिसना पयशे सारके घास मार सामके ते कागदांनी हाताय डॉलर आनी कोण पावंड हे हाताय दिसनाय तुमकां पावना म्हणल्यार 8 लाख तुका एक घराबत चलोवंक पावना 800 रुपये जोडटात ते म्हयन्याक 2000 3000 जोडटात ते घराबत खुशाल दवरतात प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 बाबा न्हू गिरेस्तकायेची आस सगळ्या पातकाची मूळ कंटिन्यू असली आशा धरून कांय जाणां भावार्थांत कोडसोरून गेल्या भावार्थ बी कांय ना तांकां ते कोंतस्कोन बी कांयच ना पातोक बी कांयच ना ना आनीक साव अशी कोणाक कावन्सिलींग कोत्तालो आनी एक बायल बरी न्हेसल्या बाबडी सगळी दुखीस आनी म्हण लागली फादर कितें सांगू लॉज दिसता फादर आमचें व्हडलें हॉटेल आसा व्हडलें कितें आसा हॉटेल आसा आनी हॉटेलान लाखांनी पयसो येता आदी लाखांनी पयसो
पूण घर बांदलां घर मेंटेनन्स कांय ना जेवणा खाणाक कांय ना मागीर कितें जाता बाये ना फादर लाखांनी पयशे येता पूण घरकारा खातीर माग ते सगळे पयशे काजिनो खेळोंक घालता आनी घरान सगळे पाशीर जातात लाखांनी पयशे येता तो लाखांनी देव दिता ते सायडी म्हळ्यार कोण वता देंवसार वता कारण जेवणा खाणाक कांय ना पूण बावडे न्हू गिरेस्तकायेची आस पळय आसा तुका गिरेस्तकायेची आस भावार्थान जियेपाक दिना जे कुटुंबा बरोबर जियेपाक दिना तुका एक देवाचो पूत आनी दूख कशी जियेपाक जाय त्यो बायलो काय आमचे तरणाटे एक काजिनो येता फादर एक सही रे तूं फादर एक सही रे कित्याक रे बाबा ना फादर तूं बेश्टो सांगता थिंग रावन ती एक सायन यो आनी पळय एक रातीक राव आनी पळय कितल्यो बायलो कितले तरणाटे कित्याक वेता थंयसर आस कितें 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 वता तांकां थंयसर आस म्हजे लागीं 1 करोड आहा थिंग गेले जाल्यार कितें जातलें 2 हूंय एक आहलो तो बी थिंग दवरता आनी येता आनी तूं हाले आतां येता प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 फादर आनीक म्हाका सांगता फादर काजिनो बी वयत जाल्यार न्हू कोण वयता तेंका सांगा कितें म्हण रे भायले घेवन येनाका हांव तो दादलो एकटो वयत जाल्यार वच न्ही भायले केन्ना वरनाका म्हूण सांगा म्हळ्यार आतां हांवें काजिनो तेजें प्रोपगेशन करचें पडलें तेजें एडवर्टिजमेंट करचें दादल्यान वचूं येता बायलांनी वचूंक जायना कित्याक अशें म्हणटाय बाबा तूं पण हांव ते काजिनोन काम करता आनी हांव पळयता हें सगळें याची बायल बिया बरोबर सिया बरोबर सगळी कुडीची आस वाडटा कोणाची बायल म्हणून कोणा खबर पेपर न्यूज पेपर जाणाय तुमी कोणाच्यान वाचूं येता वाचूंक जायना सेम न्यूज तो हेराल्डूर आहा तो सगळे हेराल्ड आहा ते आयज सेम ती भाशेन म्हळ्यार कुडीची आस वाडटा दादलो पयशांच्या आशेक गेला आनी बायल कोणाच्या आशेक गेल्या कुडीच्या आशेक गेल्या अतोच करून बी कांय ना फादोक बी कितें आहा पयसा मुखार या आमी कंटिन्यू आनी अशें सोबार कोस दोग आपल्या माथ्यार तांणी ओडून हाडल्यात पावण एका लागून जाय जाणांचे आशेक लागून कितें येयल्यात आमचेर कोस दोग आयल्यात आतां हे पॅन्डेमिकान पळयात बोटीचेर 10-12 वर्सां थोड्यांनी 15 लेगून व्याजी मारल्यो अरे बाबा 15 व्याजी मारल्या मरे 15,000 तर सेव्ह करून दवर मरे कांय ना हाडले मोडले फोडले आतां कितें कोत्तलो आतां कोत्तलो कितें पूण बाबाताक सोडलो आशिर्वाद सोडलो मिसां सोडली पयसो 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 बाबडीनो यास कुशालकाय हाडना देवा सुवेन दवरना मागीर पूण तूं देवाच्या भक्ताक असल्यो वस्तू सोडून दी असल्यो वस्तू सोडून दी सदां देवाक मानवलेलो जावं तुजें ध्यान मन लाय ताची खरी भक्ती करीत राव भावाता पोरमणे चल आनी भावा भयणीचो मोग कर कश्टा दोगदांक ससणीकायेन फुडो कर सगळ्यांक दुलोबायेन वागय सगळ्यांक दुलोबायेन वागय मागीर वर्स 8 रीड म्हणटोच आमकां जेवूंक खावंक आनी न्हेसूंक पांघरूंक आसल्यार इतल्यान आमी दादोशी जावचे सज मला कितें म्हणलां देवाच्या उतरां जेवपाक
न्हेसपाक रावपाक ओके वासरू आसा देवा तुका आर्गा आनी अशी मनशां जिवितां कितें जातात खुशाल जातात आस करून मनशां खुशाल जायनात देखून वर्स 10 सगळ्या वायटाचें मूळ म्हळ्यार गिरेस्तकायेची आशा गिरेस्तकायेची आशा सगळ्या वायटे अशी आशा ओडून धरून जाय जाल्यार खंय पावल्यात खबर ना खंय पावल्यात थोडोच वेळ आमचे दोळे बंद करुया आनी आमचेच खातीर मागुया दुनिया तुवें म्हाका दिलां ते खातीर तुका हांव आर्गां दितां पूण हे म्हज्या मनांत हे म्हज्या काळजांनी आस आसा जाल्यार म्हाका सुटका दी म्हूण मागता ह्या आशेंतली म्हाका मेकळीकाय हाड म्हूण मागता Praise the Lord. Hallelujah. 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 पावणू ही गिरेस्तकाय आसप म्हळ्यार थोड्यांची चिंतप हांव आनी जायते वर्सां कितें करतलो चड पयशे उरले चड गिरेस्तकाय आसल्यार चड वर्सां हे संवसारान रावता गो कांय ना हांव आतां मेल्यार ना बाबण्णू आमचें जिवीत घराचेर गिरेस्तकायेचेर दल्लोले ना पूण जिवीत देवाचें आमकां देणें जिवीत तुजे गिरेस्तकायेच्यान ते गिरेस्तकायेचेर तुजें जिवीत दल्लोलें ना म्हणटरी पोतून सगळें करुया लूक चॅप्टर 12 वर्स 15 आमचें जिवीत जर आमी गिरेस्तकायेचेर दल्लोलें आसा अशें म्हूण चिंतां जाल्यार आमी पिसाट जांगे चड गिरेस्तकाय आसा ती चड वर्सां उरतली जांगे थोडी गिरेस्तकाय आसा ती थोडी वर्सां उरतली हे भाशेन कोण चिंता तो एक कोणो पिसो कितें पिसाट मागीर पळया लूक चॅप्टर 12 वर्स 15 पेज नंबर 1887 Verse 15 मागीर ताणें तांकां सांगलें चोत्राय दोरात आनी दान गिरेस्तकायेची आसा सारकीच सोडून दियात दान दौलत गिरेस्तकायेची जेवणां खाणाची न्हेसणाची घराची बाटाची बेसाची शेताची आस पड्यासाठी किती करून दियात सोडून दियात आस बाट बेस सोंडिया म्हणून ना सॉरी सोजमल्या तुजे पयशे आहा ते रस्त्यार उडय अशें न्हू आस सोंडी म्हळ्यार तुजे लायन कितें आसा तें ज्ञान कितें जा खुशाल जा सोजमले म्हजे लागी आहा आशेचो मनीस कितें आपल्या लागी आसा तें घेवन खुशाल ना आस सोंडी गिरेस्तकाय सोंडी अशें न्हू थोडे जाय जाण अशें बी जातात म्हाका फादर आमचें भाट तेणें आपणाचें केलां म्हणून आतां केस फाटीं उडय घाल ना तुजें बाट कोणाचें बाट तुजें बाट बट तुजें कोर्टान प्रूफ कर सजमल्यान म्हणटरी एक गिरेस्तकायेची आस पडे आसा ती सारकी सोडून दियात कित्याक गिरेस्तकायेची आस सोडून दियात हे घरांत तर रावंक मेळना जाल्यार खंय तर झाडां पोंदां लेकून रावं येता जाता वो जायना जाता समज तूं व्हडल्या पालासीन रावता धाकटे झोपडीन लोक रावनात रावतात बरी बरी भांगाराची न्हेसना आंगार न्हेसतात ती जियेतात आनी वेगळी आहा ती जियेनात ती आमच्यान अदीक बरी जियेतात प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया चिकन मटन बिर्याणी चिकन 65 हे ते हान जेवणाक जियेतात ती जियेतात जी पेज शीत आनीक
तरकारी खाता ती जेनात ती ओदीक भलायकी बरी आसतात. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. मागीर कित्याक कोणाक पुष्कळ ग्रेसकाय असली जाल्यार तांचे जिवीत तिचेर दवरलेले ना. सोज मला कितें सांगलें देवाच्या उतरान, तुजे लागीं भांगर आसा, ते भांगराचेर तुजें जिवीत दवरलेलें. तुजे लागीं सर्वीस आहा, हे सर्वीसेर तुजें जिवीत दवरलेलें. तुका व्हडलो मान आहा, हे मानाचेर तुजें जिवीत दवरलेलें ना. पूण बाबा न्हू, आमची कुशालकाय आमचे लागीं कितें आसा तें ज्ञान कुशाल आसा. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. म्हणटरी आमी ही ग्रेस काय वायट न्हू, ग्रेस काय देवाचें देणें. गॉड देवाचें देणें. सगळें सजमलें हांव कितें सांगतें, कितें आमचे लागीं आहा तें देवाचें देणें. पेल्याचें देणें चोरयेचें देणें म्हणून येता. पेल्याक चोरून हाडटा हें देवाचें देणें न्हू, ती चोरी, ती बरें न्हू, तें पातप. पूण बाबडी न्हू, ही ग्रेस काय घे, दान दौलत घे आनी हो आत्मो सांबाळ. कितें सांबाळ? आत्मो सांबाळ. तें पळोवया आमी. मनशान आख्खो संवसार जोडलो. कितें जोडलो? आख्खो संवसार जोडलो. कितें वगडायलें? मनशाक कसलो फायदो? आख्खो संवसार तुवें जोडलो आनी मनशान आपलो आत्मो इबाडलो जाल्यार मनशाक कसलो फायदो? पूण आस करूं जायी. मॅथ्यू चॅप्टर 16 वर्स 26. मातेवाचें शुभवर्तमान 16वा आवेसो रोळी 26. तर सगळो संसार जोडी पेज नंबर 1796. तर सगळो संसार जोडीत आणि आपलो जीव इबाडीत जाल्यार मनशाक कसलो आदार? वो आपल्या जिवाचे बदलेक मनशान कितें दिवंक जायत? सज म्हणल्यार तुमी बाबडी न्हू, आत्मो सांबाळ. ग्रेस काय आमकां जियेपाक जाय. पयशे आमकां हे संवसारान जियेपाक जाय. पूण सासणाक जियेपाक आमकां पयशांची गरज ना. बरे जिविताची गरज, भावातेची गरज, नितळ निर्मळ जिविताची गरज, एकामेकाक भाव भयणाच्या सांगाताक एकवटान जियेवपाची गरज. देखून ही ग्रेस काय एकठांय करता आसतना थोडी ग्रेस काय स्वर्गाल बी कितें कर, एकठांय कर. तुका तूं देवान बरें घर दिलां, तुका तूं देवान कितें दिलां, आनी कोणाक दिवपाक ट्राय कर, आनी कोणाक दिवपाक ट्राय कर. देखून उक्तें करात. लूक चॅप्टर 18 वर्स 24. लुकाचें शुभवर्तमान 18वा आवेसूर वळी 24. ग्रेस काय घेवन, भांगार रुपये घेवन कोणाच्यान स्वर्गार वचूंक जायना आनी संवसारान कुशाल जिवीत जिवंक जायना. पेज नंबर 1900. असो ताका पळयून जेजून म्हणलें, ग्रेसकाय आसलोल्यांक देवाच्या राज्यान भितर सरूंक कितलें म्हूण कठीण. सजमलें. कोणाक ते आतां ग्रेस आहाय ते हेमकोणा वचपाचें? ग्रेस आहाय ते हेमकोणा वचपाचें? होय ना. ग्रेस आहाय ते हेमकोणा वचपाचें न्हू. पूण कोणें हेमकोणा वचपाचें? ग्रेस कायची आस धरून जेतात तांकां खंय वचपाचें, वचचें पडटलें. देवचार रावता आसतले येद व्हडलें ते मानगे जाणा तुमी? मानगे केन्ना पळयला तुमी? कितें मानगे म्हणटात न्हू, क्रोकोडायल. मानगे केन्ना पळयला? नाल्यार केन्ना टिवीचेर तूं दाखय म्हणून आपल्या भुरग्या मोबायलाचेर. मानगे खंय न्हू,
मानगे कोडे नुस्त्या दवरपाक जायना मानगे कोडे नुस्त्याक दवरपाक जायना जायना पुढे मानगे कितें कोत्ता खंय जाणा मानगे कोण म्हाका सांगलें हांवें थोडी फावट पळयता मानगे न्हू अशें करून तें व्हडलें आसता म्हणटूच तें कितें कोत्ता एशें तोंड करून रावता समजलें न्हू नुस्त्याक कितें दिसता हें मानग्याचें तोंड न्हू हें कोण एक एक हें कितें म्हणटा फातर दोन अशें फातर आहाय आनी नुस्तें कितें कोत्ता सगळें मागीर खंय वयता भितर वयता आनी मागीर तें जाय नुस्तें येयलो मानगे कितें कोत्ता जापता तोंड कितें केलें बंद केलें नुस्तें खंय उरलें इगर्जेची आस म्हणल्यार अशी ती बोन्ना बेगीन ती बेगीन बोन्ना आनी मागीर तूं जालो काबार प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 इग्रेस्काची आस सगळे खोटेपणाची वाट हाय दाखयता कसली वाटू खोटेपणाच्यो खोटेपणाची सगळे खोटेपणाच्यो जाय ते लोक आनी एक साक असो एका कॉपेलान नोवेनाक गेल्लो आनी तांचे लागीं हांवें बायबल मागलें म्हळें मातशें बायबल हाड जायत पाट सांगता तें हांव आनीक बायबल हाडलें आनी अशें उगडलें जाल्यार तितूंतल्यान धाकट्यो चिटी अश्यो पडल्यो धाकट्यो आनी हांवें मातशें अशी करून काडल्यो जाल्यार कल्याण मेन अशें करून बरयलो कडेन हांव नोको आहलो कल्याण मेन हें आनी कितें काय म्हूण आनी तेजे नंबर आसा आहले आनी पयशे मागीर म्हाका कळ्ळें कल्याण मेन म्हणल्यार हे खंय मडक्याच्यो स्लिपी कसल्यो मडक्याच्यो आनी कोण म्हाका सांगलें फादर बायबलान घातल्यार न्हय रोखडो मडको लागता म्हण लागलो आय देवा बोगूस बायबल मडक्याच्यो स्लिपी घालून दवरपाच्यो बाबा न्हू ही बी आस आस आयज लायलो न्हू लागलो ना तेक लागलो फाल लागतलो ही आशी लागून कितले घराबेनी वाड लागल्या बायलो उणे न्हू बायलो खेळटात भुरग्यांक शिकयल्यात रस्तो कसलो आशेचो कुश्यांनी करपाचो वावर न्हय पूण बाबा न्हू देवाचें उतर सांगता ही भाशेन पळय जियेतात ती पिशी कशी जियेतात गिरेस्तकायेची आस करून जियेतली कितें जियेतात पिसाट म्हणटा पिशी कशी जियेतात उक्तें करात बूक ऑफ जर्माया चॅप्टर 17 जर्मयास प्रवादीचें पुस्तक 17वा अवेसूर वोडी 11 Book of Jeremiah, chapter 17, verse 11, page number 1439. कोणकारी आपणे घालूंक नासलोल्या तांट्यांचेर रवाणेक बसता कोंकारी आपणे घालूंक ना त्या तांतेचें कितें केलां रवाण्यांक बसल्या मागीर खोट्या उपायांनी गिरेस्तकाय पुंजायता खोट्या उपायांनी कितें एकठांयता गिरेस्तकाय पुंजायतात हांव तुका 1 रुपया दिता तूं म्हाका 5 रुपया दी हें सारकें हा तूं गरजेक सांपडलाय चल हांव तुका 1 रुपया दिता तुका जाता जाल्यार मगे 1 रुपया कितें कर मागीर परत दी हांव तुका 1 रुपया दिता तूं म्हाका 5 रुपया दी तूं 5 रुपया दितलो जाल्यार म्हजेशी तूं येवपाचो वय तुजे लागीं 5 रुपया आसले जाल्यार तूं म्हजे लागीं 1 रुपया व्हरून येवपाचो ना पूण खोटे उपाय जायते आसात आत्माराम म्हणटा तांकां कितें म्हणटात आत्माराम म्हण आयकलें केन्ना
आत्माराम म्हण आयकला आत्माराम म्हळ्यार कितें जाणा ते सगळ्याक आत मारतात सगळे कितें करतात आत मारीत वयता आनी ते कितें म्हणटाय आत्माराम सगळ्याक आत मारपाची संवय आनी एक अशें एका गांवांत आसलो हांव त्या गांवांत भायलीं भुरगीं तीं तरणाटीं चेडवां काम करतात आनी हांवें तांचे लागीं चाललें हिंदी भाशेन तांकां उलयलो क्रिस्तांव तीं आनी सो शेवटी हांवें तांकां विचारलें तुमकां पगार कितले आनी ताणें सांगलें तेन्ना 2,500 आनी दीस रात थिंगा रावपाचें तेणें दीस रात कितें करूंक जाय रावून काम आनी कितले पयशे 2,500 म्हाका बरें दिसोंक ना देखून हांवें ते दोनयांक विचारलें कितले पयशे कितले येता तांकां आनी ती म्हणाल फादर 5,000 तांकां पेमेंट कितलो हजार एक 10 वर्सां आदीं 5,000 म्हळ्यार बरें ते सजमल्यान चड मागीर कितें जालें बाय म्हणलें मागीर ते म्हाका सांगूंक लागले फादर म्हणूंक लागले तेंचो पळय तो पात्रांव पळय आहा तो 2,500 आपणाक दवरता आनी 2,500 तांकां दिता म्हणटरी तो काम करना पूण हेजे वोत पयशे तो कितें करता तुमकां दिसता असल्या पयशांची आस करून बऱ्याक पडटलें म्हूण बऱ्याक पडटलें दिसता ना आनी पडनात जायते जाणां पडनात कितें करून दुयेंसां तरी एक एक्सिडेंट जालो आख्खी कार गेली एक दुयेंस येयलें लाखपती आहा तो भिकारी जालो जाणात म्हणटरी ही आस पळय आसा ती तुजें जिवीत कुसयता मुखार या आमी ती मनशां असलीं गिरेस्तकाय खोट्या उपायांनी गिरेस्तकाय पुंजयतात ती मनशां असलीं कसलीं ती मदले पिरायेस रूस आसतना ती तांकां सोडून वेतली तुवें जिवीत जियेना गिरेस्तकाय सोडून तूं वेतली गेलो हांव जायत पाट सांगता भुरग्यांक गिरेस्तकाय व्हडली गिरेस्तकाय एकठांय करूंक वचो नाकात भुरगीं गरज पडल्यार एकामेकाचे घुमटे घास मारून कितें पिवंक रावतलीं पळोवंक ना तुमी केन्ना भुरगीं एकामेकाच्या घुमटे घास मारून कितें भाव आनी भयण भाव एकामेकाचे घुमटे कितें घास मारूंक तयार रावतात रोगोत पिवंक कित्याक लागून गिरेस्तकायची आशीक लागून मागीर आनी ती सारकी पिशी आनी पयशे म्हण नाका ते पिशे त्या मनशाची खबर सांगली ती मुदी पळोवन तो इतलो खुशाल जालो ती मुदी पळयली म्हळ्यार हांवें कोणाक पळयलो देवचाराक पळयलो देवाक पळयलो नको इतलो खुशाल जालो तो पण हें कितें जालें एक भाशेची पिशेपण हालेलुया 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 ती सारकीच पिशी म्हूण गोमोन येतलें पूण बाबा न्हू सोंप्या उपायान वचूं नाकात भुरग्यांक बी सोंपे उपाय दाखय नाकात फास्ट मनी जायती आमची तरणाटी चेडवां न्हू बोंगोतांची कुडीच्या धंद्याक लागतात कित्याक लागतात कुडीच्या धंद्याक लागतात ही गिरेस्तकायची आस तेंचे मागीर उलयता आसतना न्हू आगो तुजें इस्कट कितल्या ना म्हजें 10,000 अरे 10,000 घाल आनी 1,000 घाल आनी 500 रुपयांची घाल तुजी कूड बंद कर न्हेसय जाता वो जायना थोडे आमचे देशाचे आहा ते खंय 10-12 लाखांचो सूट घातलो आनी 1,000 सूट घातलो सुटूच तो न्हू कूड धांपली न्हू कोण विचारूं येता कितल्या हजाराचो तुजें सूट ते मशे पांयांक मशे घातल्यात ते भांगराचे घातल्यात वो खोटे घातल्यात कोण विचारूंक येता आनी कोणाक पडलोले हा ना पूण तूं बाबा न्हू गिरेस्तकायची आस करून
ग्रेस काय दुसरें दाखोवन तूं खुशाल जायना खुशाल जावंक सोदताय जाल्यार हेची पळय. विंगळो तो गोरवांच्या गोट्यान सोलमलो तो रावपाक व्हडलें घरदार नासलें. कोणाक तरी म्हजो पाटलाव करूंक खुशी ताणें आपलो कुरीस घेवचो आनी म्हजे फाटल्यान येवचें. हे जेजूक पळय हो देव आमची व्हडली ग्रेस काय. हालेलुया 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 हालेलुया. सोमिया सवें सदांच खुशाल रावात. सोमिया सवें सदांच खुशाल रावात. सोमिया तुजे सवें सदांच खुशाल रावूंक दी म्हाका सर्गीचें देणें. म्हजे लायक कितें आसा आनी कितें ना तें सगळें तुजें. तें घेवन म्हाका बोळ्ळी तुजें. पिळी नासल्यांक राख आनी सांबाळ. ग्रेसाचे फाटल्यान धांवतल्या तुजे वाटेन चलय म्हूण मागता. एवढ्या आमच्या एक एका कुटुंबा खातीर मागुया. भुरग्यां खातीर मागुया. तरणाट्यां खातीर मागुया. घोव बायलां खातीर मागुया. दोरेका राजकारभार चलयतल्या देशाच्या फुडाऱ्यां खातीर मागुया. कितें भाशेन ही सगळीं झुजां मारामारी हो संवसार आमचो न्हय. हे संवसाराचे आमी नागरीक न्हय. हे संवसार आमी सगळीं यात्रेकार. ह्या वेळार बावा म्हजे भयणी तुकाच देवाक भेटूय. आनी सगळी आमची मागणी आमच्यो गरजो ह्या वेळार जांचे खातीर आमी मागता तांकां आमच्या मागण्याचो सकार आमी भासयता. तांकां जेजूचे पांयशी दवरून म्हणया. आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राय जावंक येवं. तुजी कशी स्वर्गार आसा तशी संवसारांत आसा. आमचो दिसवटो आमकां दी आनी आमी आमची सुगोल्यां बक्षिता तशी आमची पातकां बोस आनी आमकां तायणेन पडून दिवं नाका. वायटांतली आमकां निवार. आमेन. मारिया आमची आवय देवाची खुशी सदांच ती करूंक वावुरली. आमी देवाची खुशी करची ही आमच्या आवयची खुशी. जेजूच्या पावलांनी सदांच आमची पावलां मारूंक माय आमचे खातीर विनंती कर. नमान मरे कृपेन भरले सर इस्वो जेदांसा उसरे मरेन तुसदो अनसदो सापूचेसु बगेन मये देवाचे मये आमा पापें खातीर विनंती कर. आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी दुनियेचो आशिर्वाद आमचेर आमच्या कुटुंबाचेर परदेशांत आसल्यांचेर वाडदीस मनयतल्यांचेर आनी ह्या वेळार ह्या पवित्र मंदिरान एकठांय जाल्ल्यांचेर मागुया.